हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायज. सो आयज तुमचे वांगडा हांव एक शेअर करपाची आसा रेमेडी जी म्हाका लागून करता. सो तुमी बीन ट्राय करून पळयात. आता सध्या तरी हांव ट्राय करता पयली आनी तुमकां बीन आता म्हटले पयली ट्राय करतना शेअर करूया. ही रेमेडी ट्राय करपाक लागून पयली तुमकां जाय पडटलें तेल आनी हे दाखयता तुमकां कितें आसा ते हितून आसा ही आयस टायप खडी साखर टायप म्हणपाक शकता. हिका म्हणटा फिटकरी आनी तुरटी म्हणटा हिका. ही तुमकां किराणा स्टोरान मेळटली. किराणा स्टोर जाल्यार खंयचे अशें बारीक शॉपां बीन आसता पळय तितून तुमी फिटकरी म्हणून मागल्यार ते दिता तुमकां. ही हांवें काल मार्केटांतल्यान हाडल्या 20 रुपयान 100 ग्राम येयल्ली ही. आनी 2-3 कुडके आसा. सो ही इतली यूज करपाची ना. ही म्हाका आतां खूब 1-2-3 म्हयने सुद्दां पुरो दिसता. म्हाका 4-5 म्हयने पुरो आसतली हो इतलोच कुडको. सो हितून खंय एंटीबॅक्टेरियल प्रॉपर्टीज आसा ज्यो तुमचे कितें प्रॉब्लम्स आसता हेअरफॉल देन सांगता फुडें कशें कितें तें. सो एक प्रॉपर्टी सांगता तुमकां हांव हेजी कित्याक लागून उपाय तुमी ह्यो यूज करपाक शकता ती. सो 100रांतल्या 70 जाणांक तरी डॅन्ड्रफ प्रॉब्लम आसता. सो डॅन्ड्रफ कंट्रोल करपाक खंय ही खूब फायदेमंद अशी म्हणटा फिटकरी. सो डॅन्ड्रफ कंट्रोल करता खंय आनी तुमचो स्कॅल्प जो आसा निवळ करता. जेन्ना तुमी हे एप्लाय करतले पळय हे तुमी उदकान घालून सुद्दां एप्लाय करपाक शकता. नाजाल्यार तेलान. हांव आतां तेलान करता कित्याक हांव आतां वॉश करपाचें आसा केस. सो हांव तेलान घालून मसाज करतलें पयली 1 वर दवरितलें आनी मागीर हांव न्हावतलें. सो हितून खंय एंटीबॅक्टेरियल प्रॉपर्टीज आसा ज्यो तुमचे स्कॅल्प निवळ करपाक तुमकां हेल्प करता. देन एंटी फंगल आनी एंटीबॅक्टेरियल दोनी प्रॉपर्टीज आसा. सो एक जालें. सेकंड म्हटल्यार तुमचो हेअरफॉल कमी करता. जेन्ना ऑयल एक्सेस ऑयल जे आसा तुमच्या माथ्यान ते तुमकां दिश्टी पडना पूण आसा आनी तेका लागून एक्सेस ऑयलाक लागून डॅन्ड्रफ जाता. सो डॅन्ड्रफ कंट्रोल करतात. सो तेका लागून तुमचो हेअरफॉल जो आसा तो कमी जातलो. सो सेकंड आसा हेअरफॉल आनी ते हेअरफॉल प्रॉब्लमाक लागून हांव हे घेतलां. सो 2 जाले. देन थर्ड म्हटल्यार जर कोणाक तुमकां उयो बीन आसात जाल्यार उयो खंय हे लायत जाल्यार खंय मरता. सो उयांक लागून जर तुमी यूज करता जाल्यार हे इल्लो पिंच इतलोचो उदकान खंय मिक्स करप आनी उदकान मिक्स करून ते स्कॅल्पाक लावप. सगळ्याक सारखे मसाज करप. पयलें आसतलें खूब जाणांक प्रीमॅच्युअर ग्रेईंग जाता. म्हाजे सुद्दां एक खंय पिकल्या केस. सो प्रीमॅच्युअर ग्रेईंग जातात ते सुद्दां हे खंय कमी करता. सो आतां म्हाका यूज करतगीरूच कळटलें बाबा कमी जाता काय ना. हांव तुमकां बेश्टें फटिंगपणां सांगचें ना. हांव आतां सद्या तरी ट्राय करून पळयतां. तुमी जर तुमकां आवडला जाल्यार तुमी ट्राय करपाक शकता. आनी आफ्टर हेअर वॉश हांव सांगता तुमकां म्हाजे केस कशे आनी स्काल्प कसो निवळ जाला काय ना तो. आनी म्हाका आतां खूब असो हेअरफॉल म्हाका ह्या दिसान खूबच जावपाक लागला. तेका लागून हांवें हे मेन म्हटल्यार हेअरफॉलाक लागून हाडलां. सो फर्स्ट म्हटल्यार हे लायस रिमूव करता, डॅन्ड्रफ कंट्रोल करता, स्काल्प क्लीन करता, प्रीमॅच्युअर ग्रेईंग कमी करता आनी हेअरफॉल जो आसा तो रेड्यूस करता. सो मस्ट ट्राय अशें दिसता म्हाका ही रेमेडी. पळोवया तर कशी करपाची ही. तुमकां दाखयता हांव. तुमी बी पळया आनी ट्राय करा. पळयात हांवें फिटकरी घेतली. आतां हिका पयली बारीक करूया. सो हांव इतलो एमावंट घेता. हो पळयात इतले हांवें कुडके घेतल्या बारीकशे. आतां हे बारीक करता पयली. सो ही पळयात पावडर जाल्ली आसा हेजी. आतां आमी हितून पयली तेल घेवया. तुमकां कितलें जाय तितलें तेल घेयात मसाज करपाक. सो हांव इतलें तेल घेता. आनी हेजी चिमूट भर फिटकरी जी आसा हितून घालता.
चड घालपाची ना। सो हे पळयात तयार आसा हे मिश्रण। सो आतां हें हांव स्कॅल्पाक लायता पयलीं। ओके, म्हाजो हेअर फॉल आयज कमी जालो, खबर ना कसो तो, नाल्यार 2, 3, 4 केस तरी येता। सो आतां हें बरें हें पळयात, नाल्यार लावना मनशां पळया, अशें माथ्याक मसाज करपाचें। मेन रिजन जे आसा ते डॅन्ड्रफ आसा। डॅन्ड्रफाक लागून हेअर फॉल जाता चडसो। सो डॅन्ड्रफ जर निवळ जालो जाल्यारूच केस तुमचे बरे उरतले आनी हेअर फॉल कमी जातलो। सो पळोवया आतां कितें जाता तें। हांवें लायलां, आतां हांव अशेंच दवरितलें आनी 1-1.5 वरान मागीर हेअर वॉश करतलें। सो आतां वळोवया नेक्स्ट रेमेडी कडेन। हेज्या फुडें सुद्दां कंटिन्युएशन आसा, फक्त इतलें केलें म्हणून जावना। आतां नेक्स्ट सांगता तुमकां कितें करपाचें तें जेन्ना तुमी हेअर वॉश करतली तेन्ना। सो फेनुग्रीक सीड्स खबर आसतली, मेथयो म्हणटात जेंकां, पोळ्यान बीन घालतात ह्यो। सो ह्यो खूब इम्पॉर्टंट आमच्या केसांक, आमकां खूब हेल्प करतात। हांव ही रेमेडी न्हू पयलीं खूब करतालें, ही आनी ते फ्लॅक्स सीड्स पयलीं घालून तेजी एक हें करता, जेली कशी जाता ती। सो ते एप्लाय करता, तेणे केस बरे सिल्की जाताले। आतां म्हाका बेजार जाता कितें करपाक, सो आतां हांव ही ट्राय करून पळयतलें। आनी मेथी सुद्दां बरी, मेथयो ज्यो आसा मेथयांचें उदक करून जर तुमी हें बीन मेहंदी बीन घालता जाल्यार मेथयांचें उदक जें आसा तें पयलीं तितून घोळून मागीर ती तयार करप, हिना मेहंदी। बरे केस बरे जाता थंय आनी बरें स्ट्रेंथ येता केसांक। पळयात इतलें उदक घेतलां आनी तितून हांव आतां हें फेनुग्रीक सीड्स मेथयो एड करता। आतां हें दवरिता हांव इंडक्शनाचेर शिजपाक। सो फ्रेंड्स, मेथयो शिजल्यो। आतां हें हांव दुसऱ्या डब्यान काडटा चाळून। सो अशें उदक तयार जाता येल्लो कलर, तेन्ना समजपाचें की शिजल्या म्हणून मेथयो। आनी हे पळयात, हांव आतां फिटकरीची 1 चिमटी घालता हितून, एकूच चिमटी। आनी तुमचे कडेन खंयचो शॅम्पू आसा जो तुमी यूज करता, मायल्ड शॅम्पू यूज करात। सो हांव हो शॅम्पू यूज करता, तो घालपाचो जाय तितलो तुमकां। सारकें मिक्स करून घेयात। हें मिश्रण जें आसा मिक्स केल्लें, हें तुमी जेन्ना हेअर वॉश करतले तेन्ना हें यूज करप। केस जे आसा पयलीं धुवन घेवप, एकदां धुवन म्हटल्यार साबण बीन कांय लावपाचो ना, फक्त उदक ओतोवपाचें आनी मागीर जेन्ना तुमी जशी तुमी शॅम्पू करता तशें हेजो यूज करपाचो ह्या उदकाचो। हें तुमी डायरेक्ट आतां गरम आसा, थंड जातकीर जेन्ना तुमी वॉश करतली तेन्ना हें उदक माथ्यार ओतोवपाचें। म्हटल्यार इल्लें घालून मागीर तेका फेस येवपाक लागतलो, बिकॉज हितून घातला आमी शॅम्पू। सो बरें धुवन घेवपाचें, स्काल्प बरो घासपाचो आनी धुवन घेवपाचे केस। आनी मागीर तुमकां सांगता हांव हेजो रिजल्ट जेन्ना हांव यूज करतलें। आतां 1 वर आसा सद्या तरी, आतां एक न्हीद काडटा बरीशी। मागीर जेन्ना हेअर वॉश करतले तेन्ना तुमकां आफ्टर रिजल्ट सांगता कितें कशें केस कशें जाले आनी कितें तें। आतां सद्या तरी म्हाका इचिंग जावपा लागलें अशें दिसता। म्हाका इचिंग म्हणून चड ना, अशें खंय आतां उदक खंय तरी उळवळ्ळ्या भशेन जाली, पूण म्हाका उयो ना तेवूय सांगता। सो मे बी डॅन्ड्रफ आसपाक शकता, डॅन्ड्रफाक लागून
हें जाता, इचिंग जावपाक लागले मातशी. हेअर वॉश केला आतां 1-1.5 वरान आनी सांगपाक शकता हांव हितून क्लिन्सिंग प्रॉपर्टीज आसा. कित्याक जेन्ना हांव हेअर वॉश करतालें न्हू, मागीर हांवें ते शॅम्पू घातलो, ते मिक्स केल्ले ते घालतकीर जेन्ना हांव उदक घालून धुयतालें तेन्ना आयदनां जशी निवळ जातकीर कसो आवाज येता चकचक करून, तसो केंसाचो सामको असो आवाज येतालो, असो उदक घालतना सामको कळटा, अशें हात लायल्यार सुद्दां कळटा. आनी निवळ जाल्यार भितर स्काल्प जो आसा तो निवळ जाल्यार कसो दिसता म्हाका. डॅन्ड्रफ कंट्रोल जाता. डॅन्ड्रफ म्हाजो खूब गेला आनी जेन्ना हांवें नेल एप्लाय केले आनी मागीर हांव न्हांवपाक गेलें न्हू, अर्दवर सुमार जाल्लें आनी अशें म्हाका माथे बुड्डोवपाक लागले. तो डॅन्ड्रफ जो आशिल्लो तो सगळो निवळ जावन गेलो म्हाजो आनी आतां बरें दिसता. केस आतां सद्या तरी वले आसा. जेन्ना सुकतले तेन्ना सांगता तुमकां हांव फुडें कशें लागता ते केस म्हाजे, मिन्स कशें दिसता ते. अरे ओगी ना. सो फायनल तुमकां रिव्यू सांगता हांव. आतां केस सुकले म्हाजे, वले आशिल्ले, उदक कांय कळनाशिल्लें आनी आतां आय कॅन फील द थिकनेस येयला केसांक. मातसो पातळ कशें लागताले म्हाजे पयलीं केस आनी बरो स्मूथ जाल्याक आनी थिकनेस कळटा म्हाका. थिकनेस येयला तो केसांक. सो ट्राय करून पळयात तुमी बीन. ही रेमेडी बरी आसा आनी केस मातशे निवळ जाल्या लायक क्लिनिक ऑल क्लियर अशें दिसता म्हाका. आनी डॅन्ड्रफाक लागून म्हाका एलर्जी जाल्ली, हांगा सगळी हांगा पिंपल्स जाताले म्हाका हांगा सुद्दां पळया डॅन्ड्रफाक लागून. सो आतां कमी जातलेशें दिसता. पळोवया आनी एकदां यूज करतलें हांव नेक्स्ट टायम परत. सो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब जर तुमी चॅनलाचे नवे आसा जाल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. आनी तुमकां कितें सजेशन दिवपाचें आसा जाल्यार ती सुद्दां दिवपाक शकता. हांवें ही ट्राय केले रेमेडी. सो हेजो इफेक्ट काय एक दिसान कळपाचो ना.